गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो, उडविताची नावाड्या आम्ही लाना वोडानो, तुतुरे वाजोया आम्ही संगीतकारानो, मधुर गायन गाऊया आम्ही सर्वयकानो. हालेलुया गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो, उडविताची नावाड्या आम्ही लाना वोडानो, तुतुरे वाजोया आम्ही संगीतकारानो, मधुर गायन गाऊया आम्ही सर्वयकानो. हालेलुया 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 हालेलुया. वर्गकडा महिमाकाची सेवकानो, उगडास करा प्रत्याताची सकाळा जानो, अर्गबले भेटया तुम्ही सकानो, स्तुती करून गाऊया आम्ही भावा बहिणीनो. प्रगट करा महिमाकाची सेवकानो, उगडास करा प्रत्याताची सकाळा जानो, अर्गबले भेटया तुम्ही सकानो, स्तुती करून गाऊया आम्ही भावा बहिणीनो. हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो. जेजू दे मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो, या संसारात वडलो सोर कोण जाणान घेते मी. या संसारातलो वडलो सोर कोण? मोसोर. या सोरावर सगळ्या संसारात पाठ झाला. व सोर हो सगळे लुटता. भांगार मात्र नाही, पैसे मात्र नाही, ग्रेस काय मात्र नाही, तुझ्या आसबदीक मात्र नाही, तुझ्या सगळ्या जिवितच लुटता. आणि ह्या मोसरावर कितें सगळें जालां जाता जावं कसा आज देव तुका म्हाका आमकां कळीत करतालो. देखून तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें किच्चीत किच्ची मोसर आसा तर तो खाडया आनी सम्याच्या पांयां तळा दवरया. मनांत काळजान कोणी जाता शुद्ध जावया आनी देवाक मानूचे एक जिवें बलिदान जावन आमकां समे भेटोवंक आमकां समे तयार करया. मोसरान केल्लें कितें पथकां आसा जाल्यार देवा विरोध ह्या पेल्या विरोध ती पथकां आमी कालतेपणान वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारोवन सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून ती पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदां संपार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थ. सर पद दादेव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत क्रिस्ता शांति, इष्ट संसारी
सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोफिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्पोसा सोफिया देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळवता तो बापाच्या बोजा पोसताय आमचे मागे मानोगे कित्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलाच तो स्वामी एकलाच तो ईश्वर एकलाच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सगळ्यांच्या भोव मोगळा बापा जसो तूं सर पवित्र आमकांय तूं पवित्र कर तुज्या उतरां मुखांत्र आमच्या मना काळजां कुडी आत्म्यान तूं नितळ कर आनी भगवंतपणी जिवंक तूं आमकां वाटूक ती कर हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सामुएलाचें पयलें पुस्तक आवस्वर 26 1 तावन 23 म्हणसर फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 24 वर्सेस 1 to 23 दावीद सावलाचो जीव वांचयता दावीद थंयसो वयर सोडून गेलो आनी एनगेदीच्या कोट्यांनी रावूंक लागलो सावल फिलिस्तियांक धांवडोवन फाटीं येयलो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी दावीद एनगेदीच्या आरण्यांत आसा सावलान अख्ख्या इस्रायेलांतल्यान विंचून काडलेल्या 3000 मनशांक घेतलें आनी दाविदाक आनी ताच्या मनशांक सोदूंक रानवट बोकड्यांच्या कडपाशी गेलो तो वाटे बगलेक आसलेल्या बोकड्यांच्या गोट्या लागीं पावलो थंयसर एक दोल आसली आनी आपली सैमाची गरज करूंक सावलो तातूंत भितर सरलो तेच दोलीच्या भितरल्या भागांत दावीद आनी ताचे मनीस बसून आसले दाविदाच्या मनशांनी ताका सांगलें हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगिल्लें तो दीस आज पावला दावीद उठलो आनी लिपसोर्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हणून दाविदाचें अंतस्करण कांतोवंक लागलें ताणें आपल्या मनशांक म्हळें म्हज्या धनयाक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिशिक्त ह्या उतरांनी दाविदान आपल्या मनशांक आडायलें आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना सावल दोलींतलो भायर सरून आपले वाटेक लागलो दावीद दोलींतलो भायर सरलो आनी सावलाक उलो मारून ताणें म्हळें राया म्हज्या धनया सावलान फाटीं घुंवन पळयलें आनी दाविदान साश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो दाविदान सावलाक विचारलें दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगता त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकताय सर्वेस्परान तुका ते दोलींत म्हज्या हातांत घालो तें तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें हांवें तुका दिवशी मारूंक जाय म्हणून थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें पूण हांवें तुजो जीव वांचयलो हांवें म्हळें हांव म्हज्या धनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिशिक्त म्हज्या बापा पळय तुज्या दगल्याची देग म्हज्या हातांत आसा तुज्या दगल्याची देग हांवें कातरली तरी तुजो जीव हांवें काडूंक ना देखून
म्हज्या मनान कांय वायट वागत ना म्हणून तूं दुबावीण ओळखून घे. हांवें तुजे विरोध पातक करूंक ना, तरी म्हजो जीव काडूंक तूं पास मांडताय. सोरेस परस म्हजी आनी तुजी न्हीद करूं, सोरेस परस तुजें बारीकपण घेवं, पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. कोट्यांत हांव भायर सरता कोटेपण, अशी एक पुरातन सांगणी आसा, पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. इस्रायलाचो राय कोणा लागीं लढाई करूंक भायर सरला? तूं कोणाची पाट धरून येताय? एका मेल्ल्या सुण्याची वा एका हुलकेची? सोरेस परस मुन्सिपदार जावं आनी तो म्हजे आनी तुजे मदें निर्णय करूं, तो सुविचार करूं, म्हजो पक्ष घेवं आनी तुज्या हातांतलो म्हाका वांटोवन म्हाका न्हीद करून दिवं. दाविदान सावला लागीं ही उतरां उलोवन जातस सावलान म्हळें, म्हज्या पुता दाविदा, हो तुजो ताळो. आनी सावल वडल्यान रडोंक लागलो. ताणें दाविदाक म्हळें, तूं म्हजे प्रास चड नितिवंत, कित्याक हांव तुका वायटान फारीक केलें आसता, तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें. तूं म्हजें सवें कितल्या बऱ्या तरान चल्लाय म्हूण आज हांव तुका दाखोवन दिलें. सोरेसपरान म्हाका तुज्या हातांत घालो जाल्यार तुवें म्हजो जीव काडलो नाय. कोणाय एका मनशाक आपलो दुस्मान मेळत जाल्यार तो ताका सुरक्षीत वचोंक दीत. जें तुवें आज म्हाका केलाय ताचें इनाम सोरेसपर तुका दिवं. तूं खरेंच राय जातलोय आनी इस्रायलाचें रास तुज्या हातांत थीर रावतलें म्हूण हांव जाणा. देखून सोरेसपराच्या नांवान सोपूत घेवन म्हाका भास दी की तूं म्हज्या संततीचो नाश करचो नाय आनी म्हजें नांव आनी म्हजें कुटुंब नापयस करचो नाय. दाविदान सावलाक आपलो सोपूत दिलो आनी सावल आपल्या घराक गेलो. दावीद आनी ताचे मनीस वयर सोडून कोट्याक गेले. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. Hallelujah, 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 Hallelujah. उतर तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा, प्रकाश मागो मोजा दिसपट्या जीवाला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभवर्तमान अवस्वर 3 आनी वळ 13 to 19 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 3 verses 13 to 19. जेजू 12 जण विंचून काडटा. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशीं आपयलें आनी ते ताचे सरशीं आयले. आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. देवसा धांवडावंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, तांकां ताणें बोआनेग्रेस म्हणजे घडघड्याचे पूत म्हणून आड नांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तद्देव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. आपणा सांगत आसचे खातीर
आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले. तसो जेजूक वळखून जेजू सांगता रावोंक मात्रणी ताजें उतर सत म्हूण मानून घेवन तें हेरांक दिवंक. जेजू अशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, संवसारांत हर एक भासांनी फिल्मां तयार जातात. कोंकणीन ती आसात, तुळू भाशेन ती आसात, कन्नडान ती आसात. आमच्या भारतांत कितल्यो भासो आसात त्या हर एका भासांत फिल्मां आसात. मात न्ही चायनीस, जापनीस आनी खंयचे इंग्लीश म्हणून हर एका भासांनी फिल्मां काडटात. ह्या फिल्मांनी आमी कितें पळयता? विलन आनी हिरो. कित्याक विलन, कित्याक हिरो? तुमी कोणाची पार्ट घेतात? फिल्मां पळयतना तुमी कोणाची पार्ट घेतात सांगा न्ही. पण जियेतना कित्याक विलनाची पार्ट घेतात? फिल्मां पळयतना आमी हर एकलो आमकां हिरो जाय, पूण आमी आमची जिणी जियेतना आमी जाता विलन. कोणा बरी? सवला बरी. कोणी दाविदा बरी जावंक कुशी वरिनात. देखून आमी संवसारांतले न्ही. आमी हांगासर जेजूक वळखली आसतना आमी जायचे आमच्या आत्मीक जिवनांत न्ही विलाना बरी, आत्मीक जिवितांत आमी जायचे हिरो बरी. आतां कायन आनी आबेल तांचे विशयान तुमी आयकलां वय मू? 2 जण भाव. आनी तूं कोण हिरो आनी कोण विलन? आबेल हिरो आनी कायन? कित्याक कायन विलन? हांगा कायन आनी आबेल असो जीव काडला, तांणी हिरो जायचे न्ही. पळया न्ही संवसारांत देव सार कितें करता आनी हांगासर सत कळी जातना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां कशें दाखोवन दिता पळया. आबेलाचो जीव काडल्या उपरांत कायन कितें जाता? उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 4:6 ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4:6. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय? कित्याक रागार जालाय? आनी तुजें तोंड कित्याक बावला? कित्याक रागार जालाय मात न्ही, कित्याक राग येवन तोंड तुजें बावला? तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. ताका कित्याक राग आयलो? कोणाचेर राग आयलो? कोणाचेर राग आयलो? तांदून 4 आनी 5 वळ ऐका. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बोकरो आनी ताची सरब अर्पिली. आबेल आनी ताची भेटवणी सरेस्पराक मानवाली. आबेल देवाक मानवालो, आबेलाची भेटवणी देवाक मानवाली. पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. देखून ताका राग आयलो. भावान बरें केलें, भावान कितें भेटयलेली बाली देवाक मानवाली, म्हजी बी ताका मानवंक ना. राग आयलो. राग कोणाचेर ताका? देवाचेर न्ही, आपल्या भावाचेर. सरस्वराचो जीव काडलो ताणे. कोणाचो जीव काडलो? भावान कितें केलां? ताणें बरें केलां तितलेंच. कांय वायट केलां? पळया न्ही, कोणी एकलो बरें करता जाल्यार आमकां मोसर कित्याक? कोणाचें जिवीत देवाक मानवाला, ताची काणीक देवाक मानवाल्या, भेटवणी देवाक मानवाल्या. देखून देवाचें उतर आमकां सत्र दिता, आमी कांय ना बरी जायना. जोहांच्या पयलें पत्रा 3:12, 1 John chapter 3:12, आमी कांय ना बरी जायना. जोहांच्या पयलें पत्रा 3:12, आमी कांय ना बरी जायना. आमी कांय ना बरी जायना. तो सैतानाच्या पक्षीक मेळिल्लो. कित्याक?
आपल्या भावाकच ताणे जिवेशी मारलो आपल्या भावाकच ताणें जिशी मारलो. कित्या पासून ताणे भावाक जिवेशी मारलो कारण कितें? ताची कृत्या खोटी आणि ताच्या भावाची नितीवंत जाल्ली देखून. फळ्यांनी कोणी बरें करता जाल्यार तें पळोवन आमी बरें करीचे शिवाय आज तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक हांगासर हाडलां देवान, न्ही वायट करूंक. देखून हांवें तें कांतार केलां, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, उलोवंक सोडनाका, तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ. हांगा कायन आसा, आबेल आसा. आमी कोणा बरी जायची? आमी कायना बरी वायट आजारी की आबेला बरी देवाक मनवची जिणीची. तिका विसवण आस. अच्छा सर वाचपानी आमकां एक विसवण आसा. हांगा देवाचे उतर आमकां आयको मेळटा, बरें आसा वायटय आसा, बरें आदरतले आसात, वायट आदरतले आसात. देव बरो, देव सार खोटो. तुम्ही न्याय एका जाग्यार मात्र तुमकां एक विसवण देवाचें उतर आयकून. त्याच प्रमाणे आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया सामुएलचें पयलें पुस्तक 26 सुरू जावन अखेर पर्यंत. दावीद सावलाचो जीव वांचयता. वयर कितें बरयलां? दावीद सावलाचो जीव वांचयता. दावीद आपल्या दुस्माना सोत्तो, वैरी सोत्तो जीव वांचयता. हांगा कोण दुस्मान आनी कोण देवाक मानवाल्लो पळोवया. दावीद थंयचो वयर सोडून गेलो आनी एनगेदीच्या कोट्यांनी रावंक लागलो. साऊल फिलिस्त्यांक धांवडोवन फाटीं आयिल्लो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी. कितें खबर मेळटा सावलाक? दावीद एनगेदीच्या अरण्यांत आसा. खंय लिपोवन रावला म्हणून ताका खबर मेळटा. वो कित्याक हाच्या फाटीक लागला? साऊल दाविदाच्या फाटीक कित्याक लागला? दोगी अभिषिक्त भाव भयणीनो, सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत 10 वळी 1 ऐका. 1 Samuel chapter 10 verse 1. सामुएलान एक तेलाची शिसली घेतली आणि ताणे सावलाचे तकलेर तेल वतले. पळयांनी सामुएल हांगा पयलें हाका अभिषेक करता सावलाक, ताच्या तकलेचेर तेल वतलें. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें, सर्वेस्परान तुका आपले परजे इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिषेक केला. पळय हाका अभिषेक केला. सावली अभिषेक्त. आनी त्यात सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत 16 वळ 13 ऐका. 1 Samuel chapter 16 verse 13. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो. दाविदाकी मागलें, मात न्ही दाविदाचेर पवित्र आत्मो देवन आयलो. आनी उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो. आनी सदांच दाविदाचेर तो पवित्र आत्मो रावलो. दोगी अभिषेक्त. दोगांय कित्या लायलां, मागलां. कोणें? सामुएलीन. पूण एकलो जाता दुस्मान आनी एकलो जाता देवाचो इश्ट. एकलो जाता मोसराळी आनी एकलो जाता मोवाळी. आनी कितें सांगता देवाचें उतर? कीर्तन 2 वळी 1 आनी 2 ऐका. Psalm 2 verse 1 and 2. कितें घाला वयर बरयला? सर्वेस्पर आनी ताचो अभिषिक्त. सर्वेस्पराचो अभिषिक्त. सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ता विशयी कितें म्हणटा देवाचें उतर? राष्ट्रां कित्याक उसांबळ जातात आनी लोक कित्याक व्यर्थ येवजण्यो करतात. सर्वेस्परा विरोध आनी ताच्या अभिषिक्ता विरोध पृथ्वीचे राय उपराडतात. पळयांनी सर्वेस्परा विरोध आनी ताच्या अभिषिक्ता विरोध कोणी उपराटले रे. राय जावं दी, मनीस जावं दी, याजक जावं दी, कोणी जावं दी. कित्याक उपराटतात? वाच मुखार. आनी फुडारी सांगाता मेळोन मांडणी करतात. कित्याक फुडारी सांगाता मेळ्ळ्यात आनी सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ता विरोध मांडणी करतात. सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ता विरोध कोणें कितें केल्यार भाव भयणीन सर्वेस्परच ताजे विरोध फरीकपण घेता. आमी वाचता कीर्तन 105 वळ 15. Psalm 105 verse 15. 17 हर एकल्याक ऐका. Psalm 105 verse 15.
म्हणून म्हज्या अभिशिक्तांक हात लायनाका, म्हज्या अभिषेकता हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाका. प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. तुम्ही जाणात आमी जेत्त माये गांवांत जाल्लीं गडिता 6 वर्सां पयलें भोव भक्तिवंत याजक, देवोत याजक, घरांनी वचून भक्त वाडयल्लो याजक. आमच्या पिरगेची घेवच्या पयलें मिसावंटांनी आतां जायतीं वर्सां हळ्ळ्यांनी वचून चोरता परगट करून थंयसर रजेची वळख दिल्लो याजक. आमच्या पिरगेजेंत आसतना जाल्लीं गडिता हंकारान आनी गर्वान, पयशांच्या ग्रेस्कायच्या दळबारान सुमार जाण ताजे विरोध उपराटले. इतले उपराटले की एका ल्हानशा विशयाचेर ताजे विरोध बॅनरां घालयलीं. एकल्यान वचून आलतारी वचूनच तो देवाच्या वता दितना ताका ओडलो, सापडलें. आनी एकल्यान वचून ताका गाळी येतल्यो, ताजें नांव पाड केलें. आनी कोणें तें केल्लें तें चड काळ उरोंक नात. कोणें ताच्या आंगार हात घाल्लो तो उलपोन मेलो. कोणें ताका गाळी येतलो, कॅन्सर जावन मेलो. आनी एकलो कितें जीवघात करून गेलो, जुदासा बरी. हर एकलो नासवन गेलो. तुमी चिंतूंक पुरो, ताणें फारीकपण घेतलें की खंय फारीकपण घेवंक ना. आयले वर्स तो देवादेन जाला, जावंक पुरो 1 वर्स तो याजक. पूण ताजे विरोध उपराटलेले सकड नास जावन गेले. कितें बरयलें ना देवाच्या वतात? म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाका, म्हज्या अभिषेकताक हात लायनाका, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट म्हज्या करिनाका. प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. देवाच्या भक्तांक, देवान विसलेल्यांक, हांगा दोगी अभिषिक्त भाव भयणीनो. सावली अभिषिक्त, दाविदी अभिषिक्त. पूण सावल कित्याक दाविदाचेर उपराटला? सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत अवस्वर 18 आनी 16 ऐका. फिलिस्तिनीक मारन पाटी येताना लोक दाविदाक पुगारता, ओगळशिता, ताका नांव वाडता. हें पळोवंक जायनाका कोणाक सावलाक मोसोर ऐका. तो आपल्या सर कामांनी सफळ जातलो. कोण? 1 Samuel chapter 18 verse 16 पर्यंत. फिलिस्तियांक जीवशी मारून दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायेलाच्या सर शारांतल्यो भायर सरल्यो. देखो कोणी देवाक कितें म्हणटा महिमा हाडटाना, कोणी ताका मुखार दवरताना, ताका वयर दवरताना तुमी तिके पुरपूर नाकात, तुमकांच वायट जाता. हांगाय थोडे फावटी आमी देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर देवाक मन वाल्ल्यांक तितके वयर दवरताना थोड्यांक इल्लो किच्ची मोसर वत देता. ताजें नांव काडलें, म्हजें काडूं ना, ताकाच वयर दवरलें, म्हाका दवरूं ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां अब्रामाक कसलो आशिर्वाद दिलो? तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांक. ती वळ वाचून काड. मागीर हांगासर पाटये जेनेसीस चॅप्टर 12 verse 3 काड. उत्पत्ती ग्रंथ 12:3. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर, तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो. आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप तुजेर घालतल्यांचेर, शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. देखून तुमी जेन्ना म्हाका आशिर्वाद दितात, म्हजेर पडलो आशिर्वाद तुमकां मेळटा. नाका गी? कोणी बरें बरें गायतात तांचेर तुमी तुमचो आशिर्वाद घालतना तांचेर पडलो आशिर्वाद तुमकां मेळटा. नाका गी? नाका? संवसारी मनशांक हें कळीत ना. आशिर्वाद जोडची बऱ्यांतली बरी वाट आमकां जेजून दाखोवन दिल्या. कोणी एक भाव या भयण बरें करून भक्तीन बवरतान ते मागणें करता. विनवणेच्या मागण्या वेळार जेन्ना तूं ताका आशिर्वाद दिताय आनी की बऱ्यान तुका देव उतार दिवंक, ह्या मागणें करूंक, ह्या गायन करूंक, ह्या संगीत खेळूंक, ह्या सेवा करूंक तुका देव आशिर्वाद दिवनी म्हूण तुमी मागा, ताजेर पडलो आशिर्वाद तुजेरय पडटा. आज फाटले 31 वर्सांत हांव हेंच करना संभवेन. देखून म्हजो आशिर्वाद सोडून येता. कोणी बरें उतार दिवंक आयलें म्हणटाना कोणाक महिमा? कोणी बरें गायलें म्हणटाना कोणाक महिमा? कोणी बरी एक साक्ष दिली म्हणटाना कोणाक महिमा? तांकां आमी पळयोन बरी साक्ष दिली, बरें उतार दिलें, बरें तुवें गायलें म्हणून तांकां आमी आशिर्वाद दितना आमचेर कितें पडटा? हें जाणा जाया.
आता वाच जेनेसिस चॅप्टर 12:3. तुजेर आशीर्वाद घालतले तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशीर्वाद घालतलो हांवें आशीर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर आणि जर तर कोणी शिराप घालता तुजेर हांवें शिराप घालतलो. तो शिराप तुजेरच पडटलो. हांगा पळया देखून आतां पाटी ये हांगा दावीद त्या फिलिस्तीनीक दुश्मन येताना स्त्रियो नाचतात आनी कितें म्हणटात, स्त्रियो इस्रायलाच्या सर शारांतल्यो भायर सरल्यो एकली दोगांनी सकयल हाज्या फाटल्यान कोणा फाटल्यान दाविदाक चोर शहरांतल्यो भायर आयल्यो म्हणटा देवाचे उतारे. आनी घुमाट धरून कांसाले वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मान अळे घुमाट काण गेला, कांचाळीं काण गेल्यांत, गायन करतात, भोब मारतात आनी गायन करीत आनी नाचत नासन नासन साऊल रायाक मेळोंक आयल्यो. नासन नासन साऊल रायक मेळोंक आयल्यो आनी मेळोंक ताका आयल्या रे म्हणटात कितें, त्या स्त्रियांनी नासून नासून अशें गायन केलें. कशें गायन केलें, सावलान जिशी मारल्यात आपल्या हजारांक, सावलान मारल्यांत केवल हजारांक, दाविदान आपल्या 10,000 दाविदान मारल्यांत 10,000. दाविदाक 10 मार्क्स दिले आनी सावलाक 1 मार्क दिलो. कशें बघता रायाक, कशें बघता राय कोण हांगा, दावीद की सावल? जाता कितें आतां मुखार ऐका. सावलाक एकदम राग आयलो. पळया न्ही गे हाका वयर धरलो म्हणून सावलाक राग आयलो आनी हे गायन ताका मानवालें ना. खंडीत मानवालें ना. कित्याक ताका पुगारूंक ना, ताका वयर दवरूंक ना, ताका वगडसूंक ना. ताणें म्हळें तांणी दाविदाक 10,000 दिले दाविदाक 10 दिले आनी म्हाका फकत 1,000. होय आवयन 10 चापाती एकल्या दिवन 1 चापाती आनी एकल्या दिल्ल्या बरी. तुमी वगैरे रावतात की सांगा. ताका 10 दिली, म्हाका 1 दिली, ती करपाली दिली. पळया न्ही गे भाव म्हणे कितलो ल्हान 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 कारणा खातीर आमी कितलो मोसोर पावता. साऊल रागार जालो मात्रणे मुखार म्हणटा थंय देवाचे उतार कितें सांगता ऐका. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय. त्या दिसा तावन साऊल दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. मोसोर त्या दिसात त्या घडयेत दाविदाक तो खंयच्या नदरेन पळयता, मोसरी नदरेन. मोसोर आसा गे आमच्या थंय पळयचे कोण्या विशयांत. देखून आमी सुरवेर सांगलो व्हडलो सोर सगळें कानूड येता, नास कानूड येता, तुजो संबंद तुटयता, तुजें बरेपणूच उमटून काडटा. मोसरा नदरेन पळोवंक लागलो मात्रणी मुखली वळ सांगता. दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेलो एक दुष्टात्मो सावलाचेर आयलो. पळया न्ही गे जेन्ना तूं इल्लोसो राग करता, इल्लोसो मोसर करता, इल्लेशें हगे, इल्लेशें पारीकपण, इल्लेशें ना बोगसांनी तूं दाखयताय, तुजो मांव तयार आसा. कितें तूं एकलोच न्ही, हांव आसा. पौस घेवन येता आनी की जायत्यांक मोसराळ्यांक घेवन येता आनी की हग्यांनी बदलेल्यांक घेवन येता, रागिश्टांक घेवन येता, पारीकपण घेतलेल्यांक घेवन येता, म्हजे सैनंत घेवन येता. म्हणटा कोण, तुमचो मांव. कितें वाचलें न्ही माने. दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो सावलाचेर आयलो आनी आपल्या घरांत तो सैतान बेश्टेंच घाले म्हणटा ताकाच आनी घाले म्हणटा तुजे भितर येवंक तो पळयना. तूं इडें दिताना तो येता, तूं बागील उक्तें करतना मात्र तो येता. कशें पळय तुमी रुमांत रावतात, इल्लें बागील उक्तें दवरलें तें जळारी भितर येता तशें. कशें पळय तुमी जनेल बंद करूंक ना, बागील उक्तें दवरलें बरें आयल्यो. दुष्ट आत्मो ताजे थंय आयलो. दुष्ट आत्मो तुज्या थंय आसतना पुराय दुष्ट मात्रणे, नश्ट मात्रणे, तुका कश्ट मात्रणे, संकश्ट मात्रणे तुज्या थंय सर ताचे वायट मेळ्ळें अशुद्धपण कोटेपण हान घालतात. खंय इल्लें कोणें मेळ्ळें घालें तें पळोवन आनीकल्यान घालें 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 माळें घालें कासादा राशी, कली राशी, कासादा राशी. त्या दिसतावन देव सार ताजे भितर रिकता. आनी दावीद सदांचे बरी सितार वाजयतलो. सावलाच्या हातांत एक बलो आसलो. हांगा ताका दावीद थंय कांयच मोसर ना, कांयच वायट ना, कांयच मेळ्ळें ना. बदलाक तो आनी कितें देवाक कितें करता, वाकांता आनी कितें गितां गायता, सितार वाजयता आनी देवाची महिमा गायता.
देखून तुका बरें करून गेल्ल्या वेळार थोडे पुटी कितें करतात यारा म्हणजे मोसर पावतात देखून आमी बरें करचे रावयता ना भाव भयणी. मदर तेरेसा विशयान तुमी जाणात की जर्मन ग्रीव म्हणले एकली ती बायली तिजे विशयान कितें कितें बरयताली एका पत्रांत. कोणी घेवन मदर तेरेसा सांगलें तुजे विशयान कितें कितें बरयलां नाका जाल्लें हें पळय बरयलां म्हणटा मदर तेरेसा तिका कितें बरोवंक आसा बरोवन सोड आमकां कितें बरें करूंक आसा आमी बरें करनच रावया म्हणाली. कोणाक कितें करूंक आसा तें करून दी आमकां कितलें बरें करूंक आसा करनच रावया म्हणाली. देखीक रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 12:21 कितें सांगता ऐका. रोमन्स चॅप्टर 12:21. रोमन्स 12:21 कितें म्हणटा. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. वायटा वयर बऱ्यान तुमी जैत वरा. देखून त्या कंतारांत आसा न्ही वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक तोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उता तुजें परगट करूंक करपा. हातांक म्हज्या बळ दे पांयांक म्हज्या त्राण दे कोडीक म्हज्या गटाय दे उर्बेन बर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां सिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां सिरो. देखून तो तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतर उलो दिता. मॅथ्यू 5:48 माथेवाच्या वांजलांत 5:40 आनी 8 आमी कोणा बरी जायचे ऐका. मॅथ्यू 5:48 जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जायचे सर कोणा बरी जायचे. म्हज्या देवा तूं बरो रोसनार म्हजो धनी कर गल्या काळजां मोग तुजो सदां सदां करूंक मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजे. हांगा दावीद सितार काडून घेवन कितें करना आसा. दावीद सदांचे बरी सितार वाजयतलो. पळय देवाक वाखनूच आसा सदांचे बरी गायना करनूच आसा कीर्तनां गावनूच आसा. सावलाच्या हातांत एक बलो आसलो हांव दाविदाक वणटी किलयतलो अशी चिंतून ताणें बलो उडयलो. पळय थंयच एकलो देवाची स्तुती करतना आनी एकलो दुस्मान बालो उडोवंक पळयता. दुस्मानाचे उजे बाले आडोवंक तूं शकता म्हण देवाची उतार सांगता की ना. एफेस गाना बयल्ल्या पत्रांत 6 आनी वळ 15 गी 14-15 पाठी सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर बांद आनी नीत जावन तुमचे हृदय कवच सदांच पवर्ताची डाल घेया तवळ नश्ट दुस्मानाचे उजाबाले पालवंक तुमी सकतल्यात. हांगा उजाबालो न्ही हाजो हांगा काल म्हणटा द्वेशाचो बालो मोसराचो बालो. ओ कितें करना आसा दावीद कीर्तनां गावन आसा वय मो कोणा वाकाणून आसा आनी थंय तासा लागीं तासात बाल्यान दाविदाक ओनोदीक किळयता म्हणून बालो मारलो पूण कितें जालें. पूण दाविदान 2 पोटी ताचे तावन सुकोवन घेतले. कोणे राखलो ताका. तो सम्याच्या हातांत आसाय जाल्यार पळया न्ही कोणी कितले बाले उडोवन दित ह्या जाळां उडोवन दित तूं शिरकाताय. आजो बाबा
आमी सावला बरी जायनाय, आमी कायणा बरी जायनाय. मुखार वास. साऊल दाविदाक भियेलो. हां, त्या दाळा तुजें जैत आनीक चड आनी देवाचो आशिर्वाद तुजेर पडटा पडटाना आनीक चडीत मापान पडटाना और एकलो दुस्मान लजेक पडटा बाबा न्हू. देखून तुजें बरें काम तुवें रावचें न्ही. ऐका मुखार. कित्याक सर्वेस्पताची सवय आसलो आं. आनी साऊलाक ताणें सांडुल्लो. सरस्प कोणाक सवय आसलो? दाविदा सवय आसलो. आनी कोणाक सरस्पणाक सांडिल्लो? कित्याक सांडिल्लो? जेन्ना तुजें तें इल्लें तरी आशेतपण आसा, कोटेपण आसा, येपाताक आसा, काळोख आसा, देवसारा संबंदले आसा, देव तुका सांडटा. कितें दुश्ट आत्मो आमी वाचता सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वात 16 आनी 14. 1 Samuel chapter 16 verse 14. सर्वेस्पराचो आत्मो साऊलाक सोडून गेलो सरस्पराचो आत्मो सावलाक सोडून वेता. आनी सर्वेस्परान दडलेलो सरस्परान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो ताका दुश्ट आत्मो सतावंक ताका लागलो. सतावंक लागलो. हो दुश्ट आत्मो ताजे तें आसलो देखून पळया न्ही गे सरस्पराच्या अभिशिक्ताक तो नाश करूंक वेता पूण नाश करूंक जायना भाव भयण. आपुणूच नाश जाता. सरस्पतीच्या अभिशिक्ता विरोध कोणी तुका हें करूंक येता जाल्यार ताका वायट करूंक येता जाल्यार कोण वायट करूंक येता ताकाच वायट जाता. आतां अभिशिक्त म्हळ्यार कोण? कीर्तन 2 आनी ओळ तें मूळ पाठ सकला कितें बरयलां 2.2 कितें बरयलां ऐका. कीर्तन 2 आनी सकला तें अभिशिक्त. अभिशिक्त म्हळ्यार अर्थ कितें? एब्रे भाशेन मसिया, मसीहा म्हणटा आमी ग्रेक भाशेन क्रिस्तोस आनी ग्रीक भाशेन क्रिस्तोस म्हणटा. तेलाचे माखणे वरवीं रायाक राजपदवी मेळटली. पदवी मेळिल्लो. तेलाच्या मागण्या वरवीं पदवी मेळिल्लो. रायांक मागतना राय पदवी, देवाच्या सेवाकांक मागतना देव पदवी, देवाची पदवी. सोलोमोन रायाक मागलो ताका कोणाचेर पदवी मेळ्ळी? लोकाचेर वय मू सगळ्या देशाचेर वय की न्ही. पूण दाविदाक मागलो त्या दाळा लोकांचेरय पदवी मेळ्ळी मात्र न्ही. पळया न्ही गे ताका मागल्या वेळार तो देवाचो सरस्पराचो सेवाक देखून सर वायटाचेर कोटेपणाच्या सगळ्याचेर ताका पदवी. देखून क्रिस्तोच म्हणटा. क्रिस्त म्हळ्यार एनॉयंटेड. क्रिस्त म्हळ्यार मागलेलो. क्रिस्त म्हळ्यार तेला येयल्लो वय मू. जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू तो कितें जालो? क्रिस्त जालो. ताचे पयलीं तो कितें जावन आसलो? जेजू जावन आसलो. आतां मुखार वाचतय आनी कितें जालें दाविदाक. देखून सावलान ताका आपणातावन पयस केलो आनी ताका सहस्रप्रती नेमलो. केदाळ तुका पळय हेराचो मोसर तांकां पयस करताय, तांकां तूं पयस दवरता. तांच्या तावन तूं पयस वताय मात्र तांकांय तूं पयस दवरताय. इल्लो तरी कितची मोसर आसा जाल्यार ताका मेळोंक नाका, ताचे कडेन उलोवंक नाका, ताका पळोवंक नाका, ताजे विशयांत आयकोवंक नाका. हांगा सावलान तशेंच केलो, ताका पयस दवरलो. दावीद झुजान सैनिकाचे मुखेलपण घेतालो. तो आपल्या सर कामांनी सुफल जातालो कित्याक सर्वेस्परताची सवय आसलो. परतून सांगता देवाचे वता कित्याक तो सुफळ जातालो. देखून कोणी सुफळ जाता जाल्यार जावनूच आसा जाल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या मोतींची तो सुफळ जावं कारण सरस्पताची सवय आसा. जुजे सुफळ जालो कित्याक आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 30 आनी 7 ओळ 3 कितें सांगता. जुजेचे भाऊ ताका पळय रागान मोसरान हग्यान पळयताले की देवाचे उतर सांगता. इस्रायल आपल्या हेरा पुताचो केल्ल्या प्रस जुजेचो चड मोग करतालो कित्याक तो ताचे उतर प्रायर जल्मालो. ताणें ताका लांब हाताचो एक दगलो करून दिलो. जाकोबान आपल्या पुता जुजे खातीर लांब हाताचो एक दगलो दिलो म्हणून ताच्या माथार प्रायर तो जल्मालो. देखून आपलो बापूय आपल्या हेरा पुताचो केल्ल्या प्रस जुजेचो चड मोग करतालो ते ताच्या भावांनी पळयलें. देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की द्वेशिलो. राग हगे मोसरो द्वेश कपटपण हें सकट पळया न्ही गे बाबा. देखून हांगा पोरची जाल्ली वस्तरी तरी पुराय आमी हांगासर गुंडायच्यो शिकोवणी, मस्रा विशयांत ती शिकोवणी, परीकपणा विशयांत ती शिकोवणी, नाबोक्षणा विशयांत ती शिकोवणी, हग्या विशयांत, अहंकारा विशयांत, गर्वा विशयांत, पोटी विशयांत पुराय देव सारा संबंद कितें आसा पुराय उस्तून काडलां पोर. देखून जायत्यांक पोरच्या रितीन पयले फावटी सगळ्यांनी एक उद्गारला. सगळें कितें काडलें मेळ्ळें आसलें अशेंच पळोवन आसलें एक पोटी पुराय खाण उडयलें. देखून म्हणजे त्या कंतान तसा न्ही पातकी
ओडपातकी काळोखांची येवस महापात हांव पातकी ओडपात काळोखांची येवस राग मोसर गे काळजात दर स्वार्थांकार गर्व सकडांक दा राग मोसर गे काळजात दवरून स्वार्थांकार गर्व सकडांक दाखोवन हलशीक चिंतना मोतेंत आटोवन हलशीक चिंतना मोतेंत बोरशी कामां केल्लो ओडपात बोरशी कामां केल्लो हांव पातकी ओडपातकी काळोखांची येवस महा हर एका कामांत तो सुफळ जातालो कित्याक सरस्वताचे सवय आसलो. दावीद इतलो सुफल जालो तें पळोवन सावल ताका भियेलो. पूण इस्रायेलाचो आनी जुदाचो सगळो लोक दाविदाचो मोग करतलो कित्याक तो झुजान तांचे मुखेलपण घेतलो. देखून देवान तुका आशिर्वाद दिला जाल्यार तुजे खातीर न्ही लोकां खातीर. आतां कोणाक हांगा खंयचेय देणे दिलां जाल्यार तें ताचे खातीर तिजे खातीर न्ही लोकां खातीर. आनी जितलें तूं तें देणें देवान दिलो आशिर्वाद बेसांव तूं आपल्या परजे खातीर तूं गळसिताय तितलो तुका परजेचो मोग मेळटा. पूण स्वार्थान तूं तुजे खातीर तें दवरताय कोणी तुका लायक करेन तुका. तुमी आयकलां जावं पुरो रिसर्च सांगता साबार जाण स्त्रियो बरें बरें न्हेसतात जाणांगी कित्याक तुमी सांगतात कित्याक जायत्यो स्त्रियो बरें बरें न्हेसोन येतात कित्याक सोबीत दिसोंगी हेरांक मोसराक घालून. आनी जितलें तूं हेरांक मोसराक घालता तितलो तो लोक तुका पळोवन तुका पयस करता तुका लागीं करिना. पूण जितलो तूं सादो बळो तितलो लोक तुका लागीं करता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 5 ऐका मॅथ्यू 5:5 सादी बळी कितली बागी सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. परतून वास सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. देखून शो ऑफ म्हणटा आमी करूंक वचनाका. लोक आतां आमकां कितें म्हणटात शाबासकी मान या कितें म्हणटात गौरव मेळा. जितलो तूं खालतो जितलो तूं लोकां मोगाळ. देखून सांपावले एका गाडे म्हणटा न्ही फिलिपियन चॅप्टर 1:8 गी म्हणून फिलिपिकारांक बरोवन आवास्वर 1:8 क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालेला अशें पळया म्हणून ऐका. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान कोणाच्या मोवाळ मोगान जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा. देखून भेसांवांनी आशिर्वादांनी सगळं कितें जावन आसा लोकांक तुज्या एकवटान दवरूंक मोगान दवरूंक एकच वाट मोग जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान म्हणटा. देखून म्हाजो तेरेचो त्या मोवाळ मोगान सगळ्यांक आरोन धरतले फटलून धरतले सगळ्यांची सेवा करतले. देखून हांगा दावीद तितल्या तूं बरलो देखून तो सुफळ जातलो मात्र लोकां मोगाळ जालो. देखून हें पळोवंक ताका जायना. देखून आयच्या पयल्या वचपांत कितें करता ताका सोदून वता खंय ती येन गेदीन खंय लिपोन रावला खंय एनगेदीच्या कोट्यांनी रावूंक लागलो. कित्याक बिहान ओ राय ताका दाविदाक खबर मेळ्ळ्या ताज्या इश्टातावन तुका खबर मेळ्ळ्या जोनातानातावनूच सोदता म्हणून त्या खंयच्या माट्यांनी एनगेदीच्या कोट्यांनी म्हळ्यार थंय कितें आतां मागीर ऐका. साऊल फिलिस्त्यांक धांवडोवन पाटी आयलो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी दावीद एनगेदीच्या अरण्यांत आसा. साऊलान अख्ख्या इस्रायलांतल्या विंचून काडलेल्या 3,000 मनशांक घेतले आनी दाविदाक आनी ताच्या मनशांक सोदूंक रानवट बोकट्यांच्या कटपाशी गेलो. म्हळ्यार खंय दावीद आसा म्हणून ताका खबर मेळटा सगळीं 3,000 लोकां काणी घेवन येता. एकलो आसा दावीद आनी वो 3,000 घेवन येता आनी वो राय सैन घेवन येता. जाल्यार देवाच्या सक्ते विरोधी आजें बोळ कांयच न्ही कितेंच न्ही. हें तुमच्या मतीन घेसे आसा न्ही कीर्तन 91 आनी वळ 9 दागी
तुझे कुशीक 1000 जण मरून पडते तुझ्या कुशीक 1000 जण मरून पडतेत आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 तुझ्या उजव्याक 10,000 मरून पडतेत तरी तुझी सरशी कसलेच वाईट पावचे ना. वळ्यान दाविदाक बदलाक दाविदाच्या हातांत तर देव ताका सांपडे येता म्हळ्यार हातांत पडच्या बरी करता मुखार ऐका. साऊल फिलिस्त्याक धांवडून पाटी आयलो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी दावीद एनगेदीच्या अरण्यात आसा. साऊलान अख्ख्या इस्रायलांतल्या विंचून काडलेल्या 3,000 मनशांक घेतले आनी दाविदाक आनी ताच्या मनशाक सोदूंक रानवट बोकट्यांच्या कटपाशी गेलो. तो वाटे बगलेक आसलेल्या बकऱ्यांच्या गोट्या लागीं पावलो. थंयसर एक दोल आसली आनी आपली सैंबाची गरज करूंक साऊल तांदूळ भितर सरलो. कित्याक वता भितर समजालें न्ही तुमकां सैंबाची गरज कितें म्हणून. बेल मारतना पळय तुमी धांवतात बोट दाखोवन इस्कालान बेल मारतना बोट दाखोवन धांवना ते तशें तो सैंबाची गरज तिरसूंक येता. तेच दोलीच्या भितरल्या भागांत दावीद आनी ताचे मनीस बसून आसले. बसून आशिल्ले ताका खबर ना सावलाक खबर ना. दाविदाच्या मनशांनी ताका सांगले हांव तुज्या दुस्मानाक ऐन वेळवो अरे देवान सांगला न्ही हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो म्हणून. पळय पळय दुस्मान कशें तुज्या हातांत पडोवंक आयला म्हणून पळय. हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगले तो दीस आज पावला. दावीद उठलो आनी लिपसोर्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली. पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाचे अंतस्कन कांतोंक लागले. थंय तो सुरसुरता ताणें केवल देग कातरली आनी खंयच्या गरज कारणा खातीर ताणें कातरली उपरांत तुमकां कळटा. तूं म्हज्या हातान पडुल्लो जाल्यार हांवें तुजेर बारीकपण घेवंक ना म्हूण दाखोवंक सांगूंक जाल्यार हांगा ताका पळय कांत येता. हांगा एक परचय नरेलिंगांत आनी एक शिकोन आसले पाताक आनी कांतोनी म्हणून. देखून भावश्यांनी परत परत उडास करता आनी मारा काडप्पा पळयतना ताका उडास येता खंय कावळो पळयतना ताका उडास येता खंय मात्र न्ही कोली कोली पडटाना ताका उडास देखून कांतोनी अय्यो हांवें ताज्या खंयचे दगल्यास एक पोंत कातरली म्हणली कांतोनी ताका दोस्ता. आनी ताणें आपल्या मनशांक म्हळें म्हज्या धन्याक सर्वेस्पराच्या अभिषेक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं. परतून तितली इल्लीशी कांतोनी येताना ताका फळ कितें बगता सर्वेस्पराचो अभिषेक्त तो दाविदाच्या मतीन तो कितें आसा राय कोण तो साऊल कोण आनी की अभिषेक्त वय मू एक पोवटी अभिषेक्त म्हळ्यार सदां काल अभिषेक्त. हांगा दावीद कशें पळय आनी त्या अभिषेक्ताचेर हात उबारूंक अयो म्हाका तूं दिनाका कशें मागता पळय दावीद. आनी ताका जिशी मारलो जाल्यार दावीद ताचें अभिषेक्त पोवन ताचें कितें म्हणटात मागणी ते लावनी तो होगडा येतो. सावलान होगडायल्ल्या बरी देखून सभारपटी आमकां जावचें बरेंपण आमी होगड्यात येसवरी हेरांचो मोसोर चिंतून गे हागें दवरून गे फारीकपण घेवन गे हेरांक वायट मागोवन गे आमचें अभिषेक्त पोवन आमी होगडायता भाव मनीस. देखून केदा वेळार सांगचें डोंट लूज युअर एनॉयंटींग. ह्या संवसाराक पळोवन दुस्मानाक पळोवन आनी कोणें सांगलें देखून तुजें अभिषेक्त पोवन होगडाय नाका. दावीद आतां शिका आत्मेक आमी सावला बरी जावचें नाका दाविदा बरी जायची. आमी झुजेच्या त्या 11 जाणां भावां बरी जावचें नाका कोणा बरी जायची. आमी खायना बरी जावचें नाका कोणा बरी जायची. आमी जुदासा बरी जावचें नाका कोणा बरी जायची. जायते आसात कितले धाकले आसात. मुखार ह्या उतरांनी दाविदान आपल्या मनशांक आडयले आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना. पळया न्ही ताजे मनीस तयार आसात. दाविदाचे मनीस आमकां सोड तूं वगेस थंड बस आमकां सोड म्हणून जायते जण तुमच्या पक्षान जावं पुरो अशें झुजोंक रेडी आसात. ह्या तुमच्या वैरी विरोध शत्रू विरोध ते कितेंय मांडणी करून गी तांकां नाश करून गी. आतां आमच्या मंगळुरांत कितले जावन आतां अवकाश पडोवन सोदून सोदून न्ही गी एकल्यान मारलो म्हणून ताच्या कुटुंबाच्यांक गी आनी कोणाच्या मारूंक गी म्हणून कितले कितें म्हणटात अवकाश सोदून लिपोवन रावन म्हणल्यार बरी. पण
देवाच्या मनशाक हे देवाक मानवाना 1 Timothy chapter 6 verse 11 पण तू देवाच्या मनशा. हां, देवाच्या मनशा हें गरजेचें. आनी तूं कोण? देवाचो मनीस वयतर. तूं देवाच्या मनशा. या सर संगतीक पाठ कर. संवसारी संगतीक पाठ कर. नीतीसो नीतीसो, भक्तीसो भक्तीसो, विश्वासीपणाचो माया मोगासो सोसणीकायेसो आनी बळेपणाचो पटलाव कर. पाटलाव कर. तूं देवाच्या मनशा. हांगा दावीद देवाचो मनीस, तिमोथी देवाचो मनीस, पावलो देवाचो मनीस. हांगासले हांव तूं आमी देवाचो मनीस, देवाची मनशा. देव सारची पिळगी जाल्यार ना. तुमी कितें करीत? सोडिना तुका, काडटा तुका, पळयता तुका, चिरता तुका, पुरता तुका, पुराय येता मागीर. आतां पाटयेन मुखार वास. दावीद कितें करता? साऊल दोलींतलो भायर सरून आपले वाटेक लागलो. दावीदी दोलींतलो भायर सरलो आनी साऊलाक उलो मारून ताणें म्हळें. पळया न्ही, ओ ताजी ती गरज थंयसून भायर वेताना, दोलींतलो भायर वेताना दावीद ताच्या फाटल्यान वेता आनी साऊलाक कितें म्हणटा? राया म्हज्या धनिया. साऊलान पाटी घेवन पळयले आनी दाविदान सश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो. पळया न्ही, थंय कितलो कालतो जाता पळया. राय ताका जिशी मारूंक आयला, पूण दावीद ताका उलो करता, मात्र सश्टांग पडोवन ताका नमस्कार करता. दाविदान साऊलाक विचारले, दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगता त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकताय? कोणाचें आयकून? कालच हांवें ल्हानशी सक्स आयकली, ल्हानशी सक्स. हांवें भाव एंड्रू कितें मागीर फॉरवर्ड केली. तुमी जाणात भाव अंकीत तो सजवान, तो तशेंच पयलें देवाचें उतार ताणें ताका मेळिल्लें एका बऱ्या गुरू तो, बऱ्या देवाचें उतार दितले एका देवाच्या मनशा तो. ताजे उपरांत ह्या भावा विशयांत त्या गुरूक कोणें कितें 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 सांगून सांगून तांकां दोगांयकी पयस केलें. जाल्यार वो देवान मागलेलो विंचलेलो भाव ताजे कडेन मागोंत आसलो मात्र न्ही. एक फावटी कितें जालें, तो गुरू थंयच तो देवाच्या उतार दिवच्या त्या दिल्लीत एका शहराक आयिल्ल्या वेळार ताणेंच गुरून ताका उलो केलो गे, हांव अशें दिल्लींत आसा, तरी म्हाका मेळोंक जाय म्हणून ह्या भावान अंकितान ताका फोन करून सांगलें. मात्र न्ही, तो आनी ताची बायल वचून त्या गुरून कोणें पळय तांकां देवाचें उतार दिल्लें ह्या भावाक अंकिताक, त्या गुरूक वचून मेळोवन तांणी घोव बायलांनी दोगांयन ताजे पांय धुले आनी ताजो आशिर्वाद घेतलो. देखून आज म्हणचे न्ही पळया न्ही, कोण कितें कितें सांगतात तांणी होगडायलां भाव बीन. पावलूच्या कालार साबार जाण ताजे तोंड विंगड जाले, पयस गेले, तांणी सगळें होगडायलें, पूण तो कोण ताका विश्वास रावले ते आशिर्वादान भरले. तिमोथी जावं दी या आनी कोण तुमी जाणात ताचे सांगत आसले जायते. हांगाय दाविदाचेर आशिर्वाद देंवोन येता. कित्याक तो वायट करूंक वचना, बदलाक कितें म्हणालो? राया धनिया. दाविदान ताका विचारलें, दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगता त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकता? कोणाची कित्याक तूं आयकता? साबार संगती कितें जातात? कन्नारे कंडरू परांबरीस नोडबेको म्हण आमकां कळीत आसल्यार कालच की म्हाका कोणें एक फिर्याद धाडली. हांवें सांगलें हळे आनी फोन करून सांगलें, हांवें सांगलें कोणी सांगलें म्हणून आमी पत्योच्या सारकेंगी आमी त्या मनशाक वचून कोणा विशयान सांगलां ताजे कडेन इसान पळया. देखून भाव बीन साबार पिटी कितें जाता, कोणें सांगलें म्हणून तिस्सा आमी हें करता, फायस करता, हाका सांगता ताका सांगता. मागीर म्हणटात न्ही दोगांनी सांगलें सत म्हणून, 7 जाणांनी सांगलें सत म्हणून. चिंतून त्या देवाच्या मनशा विरोध आमी कितें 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 कोणें सांगलें देखून तें सत म्हणपाक येता. ह्या फुडें तशें जावंक दिनाकात. कोणें सांगलें देखून तें सत म्हणून घेनाकात. हांगा दावीद कितें म्हणटा, कोण कितें सांगता तें तूं कित्याक पात येताय? सर्वेस्परान तुका ते दोलींत म्हज्या हातांत घालो, ते तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें. तुवें पळयलें न्ही हें कोणें तुका सांग, तूं सरसपरांत तुका आज म्हज्या हातांत घाला ह्या दोलींत. हांवें तुका जीवशी मारूंक जाय म्हूण थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें, पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो. हांवें म्हणलें हांव म्हज्या धनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना, कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक्त. हांव उबारचो ना, तो सरस्वताचो अभिषेक्त. देवान ताका विंचला. देखून कितेंय करूंक आसलें देव करता. हाजे पयलीं सांगूं ना कितें आमी वाचता रोमाकारां वयल्या पत्रांत 12:18 आनी 19 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 12 verse 18-19. रोमन्स 12:18-19.
साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते बरी समेस्त लागीं समाधानान जियेया. म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फरीफून घेवचे न्ही. बिलकुल परीकपण घेवचे नाही. ते देवाच्या क्रोधाक पण सोडा. सांगता नाही उतर देवाच्या क्रोधाक सोडा. फरीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हांव सुद्दां पाटी फारीक करता म्हणा कोणे म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणा कोणे ते मागीर मुखार वास ताजे पयलें म्हणयो आवस्वर 25 ओळ 21-22 म्हणयो आवस्वर 25 25 वर्स 21-22 प्रोवर्ब चॅप्टर 25 21-22. तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी. ताका खावंक दी. तान येता जाल्यार पिवंक दी. तान येता जाल्यार ताका पिवंक दी. अशें तूं ताच्या माथ्यार जळते इंगले घालतलोय घालतलोय आनी सरेस्पर तुका इनाम दितलो. इनाम दितलो. आतां पाटी मुखार वास 19 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19-20. म्हज्या मोगाचेनो तुमी बिलकुल फरीकपण घेवचे बिलकुल न्ही. परीकपण घेवचे ते नाही. देवाच्या क्रोधाक सोडा. क्रोधा सोडा. फरीकपण घेवचे म्हाका सोडा. मुखार हांव सुद्दां फाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर. बदलाक आच्या की वर्ते आज्या की वर्ते. पवित्र पुस्तकच म्हणटा पवित्र पुस्तकच सांगता तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी. तो तान येता जाल्यार ताका पिवंक दी. वय तुजो दुस्मान तुज्या मुखार येता कशो पळय हांगा सावल आयलो दाविदा मुखार ताका खावंक दी ताका जेवंक दी ताका पिवंक दी. आनी अशें अशें केल्ल्या करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडा घालतले. हांगा दाविदान तेंच केलें. आतां पाटी वचून वास ते दाळा पळय वो सावल कशें कशें रडटा आनी म्हणटा सांगता आयका. आनी बरें करन ताज्या तकलेचेर माथ्याचेर उज्याचे कितें म्हणटात केंडा जळचे बरी केली. म्हज्या बापा पळय तुज्या दगल्याची देख म्हज्या हातांत आसा. म्हज्या हातांत आसा. तुजो जीव काडूंक म्हाका अवकाश आसलो संदर्भ आसलो. तुज्या दगल्याची देख हांवें कातरली तरी तुजो जीव हांवें काडूंक ना. काडूंक ना. देखून म्हज्या मनांत कांय वायट वा घात ना म्हूण तूं दुबावावेन ओळखून घे. हांवें तुजे विरोध पाताक करूंक ना. सगळो संवसार ताजे कुच पाताक तोळ्या मुखार दवरून म्हणटा न्ही. पूण ताजे ती पळया न्ही कितले नितळ मन कसो तो पवित्र बरयल्लो आपण संपून ताना फाटल्यान जीव सांडून कशें पळया न्ही. तुजो जीव हांवें काडूंक ना. काडूंक अवकाश आसलो जाल्यार काडूंक ना. हांवें तुजे विरोध पाताक करूंक ना तरी म्हजो जीव काडूंक तूं पास म्हणटाय. पूण तूं कित्याक पास म्हणटाय म्हजो जीव काडूंक. सरेस परस म्हजी आनी तुजी नीत करूं. सरेस परस तुजें फारीकपण घेवं. पळय सांगता न्ही. फारीक पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो. सरस तूं तुजें फारीकपण घे पूण हांव म्हजो हात उबारचो ना. सिराक चॅप्टर 28 वर्स 1-3 ऐका. सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 28 ओळ 1-3 सिराक 28 वर्स 1-3. तरी पातकी तांकां वेंग मारता. सरेस्पर फारीकपण घेतल्याचें फारीकपण घेतलो. देखून तूं फारीकपण घेताय जाल्यार सरस्पर तुजेर फारीकपण घेतलो. कित्याक तो ताच्या पातकाचे लेख तुज्या दवरता. म्हणजे आमच्या हरेकल्याच्या पथकाचे लेख दवरता. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बक्षतली. पळया न्ही ताणें पळय दाविदाच्या पाताक बक्षालें गी ना. ताजो जीव काडलेले बक्षत आहले. सावलाचो जीव काडले जाल्यार दाविदाची पातकां बक्षती आहले. हांगा देखून तुज्या दुस्मानाक वायट करून तुका जायते अवकाश आसा. ताज्या बदला तूं तांकां बरें करतना तुजीं पातकां बक्षत. जितलें बरेंपण पूण म्हणटा आमी पूण वयमू फालतेपण बरेंपण सादेपण विश्वासीपण आनी विधेयपण वयगी हें पूण कितलें पूण तूं आदारताय तितलें पूण आदारता तुजीं पुरा पातकां कशीं वतात म्हळ्यार सिराक चॅप्टर 3 वर्स 14-15 ऐका. वतांतल्या हिमा बरी ती वितळटली खंय. वतांतल्या हिमा बरी. सिराक 3 वर्स 14-15. तुज्या कश्टाचे दिसा देव तुजो उगडास करतलो. वतांतल्या हिमा भशेन तुजी पातकां वितळटली. वतांतल्या हिमा भशेन तुजीं पातकां वितळटली पिगळटली. असं पळया न्ही बाब न्ही. जितलें बरें आदारताय तितलें तुज्या पातकाचे लेख तो धरिना. साबार जाणांक कळीत ना. आमी चिंता खाली थोड्यो रिती रिवाज नियम कायदे पडल्यार आमचे पराय बक्षता ना. जितलें आमी बरेंपण आदारता तितलें बरें आमी उलयता बरें चिंतता बरें पळयता जितलें बरेंपण देवाक मानवाचें जिवीत आमी जियेता तितलें आमची पातकां तो लेखाक धरीन. देखून आमी दीस वेतना बरें आदारूंक पळयचें न्ही वायट आदारूंक. देखून कोणाक वायट मागा नाकात. मुखार ऐका. खोट्यांत हांव भायर सरता खोटेपण
अशी एक पुरातन संगणी आसा. नाही गे आता कोट्या येता भायर सरता कोटे पण कित्याक सावला थंय कोण आसलो कोटो आसलो दुश्ट आसलो उडोला एका दुश्टोत्म म्हळ्यार कोटो आत्मो अशुद्ध आत्मो कोट्यात हांव भायर सरता कोट्या पूण पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. पूण दाविदा थंय कोटेपण ना बरेपण पवित्रपण भाग्यवंतपण नित्यवंतपण सादेपण विधेयपण भक्तीपण देवासपण मनशापण बळेपण देखून हांव तुजेर हात उबारचो ना. इस्रायलाचो राय कोणा लागीं लढाई करूंक भायर सरला. तूं कोणाची पाट धरून येताय एका मेल्ल्या सुन्याची वा एका हुलकेची सर्वेस्परस मुन्सिबीदार जावं आणि तो मुजे आणि तुजे मध्ये न्याय निर्णय करू. सर्वेस्पराच्या हातान घालता पळय मुजे मध्ये तुजे मध्ये कोण नीत करू न्याय करू इतलेंच जालें मुग जालें शांत राव. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गे एक्झोडस चॅप्टर 14 आमी वाचता न्ही गे निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 14 मैजेन जाप दिली भियेनाकात भियेनाकात तीर रावा तीर रावा आणि हांव सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्परच तुमच्या खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा. तिका सर्वेस्पराच्या हातान घाला बाव म्हण कोणीय कितें वायट केलां चड काळ वचना पूण आमी कितें करता देवाक देगेक दवरता हांव पळयता आमी झुजता आमी पडटा आमी कोंडिल्ल्या पोंडांत आमीच पडटा आमी गेल्ल्या पासांत आमी शिरकाता आमी उडयल्ल्या जाळांत आमीच वचून पडटा. तुम्ही शांत राहा म्हणटा देवाचे दाविदा बरी देखून दाविदान कितें म्हळें सर्वेस्परस तुजे मध्ये सर्वेस्परस मुन्सिबीदार जावं आणि तो मुजे आणि तुजे मध्ये न्याय निर्णय करू. तो न्याय निर्णय करू तो सुविचार करू म्हजो पक्ष घेवं आणि तुज्या हातांतलो म्हाका वाटोवन म्हाका नीत करून दिवं. हांव सर्वेस्पराच्या पक्षांत आसा जाल्यार सर्वेस्पर म्हज्या पक्षांत आसा देखून हांगा दावीद म्हणटा म्हजो पक्ष घेवन आनी म्हाका नीत जाल्या की ना दाविदाक मागीर तुम्ही मागीर कळटात मग तो कसो सावल कसो लायक मोरान मेलात आपणाच्यात बाल्यार पडोन वय मोमते पडोन कसो नाश जाला. पूण दाविदाक देवान राखलो की ना राखलो मान्य 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसलो आपल्या परजेचेर ताणें राजवटके चलयली मान्य हर एका झुजान तो जिखलो ताका मानवाल्लो जावन दावीद कोण आमी वाचता न्ही खंय तें एक्ट्स चॅप्टर 13 वर्स 22 गी उपरांत देवान ताका सांडलो आनी दाविदाक ताचो राय करून उबारलो ताचे विशयी साक्ष दिवन देवान म्हळें कोणाक सांडलो हांगा देवान साऊलूक सोडलो आनी एस्सेचो पूत दावीद म्हज्या माना संगडो म्हाका मेळ्ळा. देखून आमी कोणा बरी जायची म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिनशा संवसार म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिनशा आसरो म्हजो हर काळार त्या जीवन आसरो म्हजो हर काळारी दिसपडत्या जीवन म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी के आतां तितलो आमी जेजू मोग करता जाल्यार आमी जाता दाविदा बरी जेजूच्या मना संगडो. हांगा दावीद जालो देवाचो मना संगडो ताज्या मना संगडो म्हळ्यार देवाक मानवाल्लो. पळय न्ही कशें अभिशिक्ता विरोध कोणीय उठल्यार तांकां देव सांडटा आनी अभिशिक्ताक राखता. हांगा दोगी अभिशिक्त पूण एका अभिशिक्तान जेन्ना बरें आदारचें सांडून वायट आदारलें ताजें पवित्रपंथ वगडयता अशुद्धत्म दुश्टत्म येवन ताजें तें बिडार करता. पूण हांगा दावीद देवाक विश्वास रावता आनी मुखार कितें जाता दाविदान सावला लागीं ही उतरां उलोवन जाताच सावलान म्हळें म्हज्या पुता दाविदा हो तुजो ताळो आनी सावल व्हडल्यान रडोंक लागलो. ताणें दाविदाक म्हळें तूं म्हजे प्रास चड नितीवंत. पळय न्ही कोण जिखली नीत जिखली की ना सत्य जिखलें की ना मोग जिखलो की ना उजवाड जिखलो की ना बरेंपण जिखलें की ना खंडीत जीक आचित इल्लो वेळ लागतालो तितलेंच
जीक सताची, जीक मोगाची, जीक उजवाडाची, जीक नितीची. मुजे वरवीं तूं सोड निती विवंत. कित्याक हांवें तुका वायटान फारीक केलें आसता तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें. पळय न्ही हांगा हेंच उतार मागीर पावलान कशें कांडेला वडो लायक केलें म्हणून पडटा वाचतें रोमन्स चॅप्टर 12:21. तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें, हांवें तुका वायटान फारीक केलें म्हणून कशें सांगता पळय सावल. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका. देखून हांगा दाविदान केल्लें परत आमी उडासा काडटा. वायटान तुका पाडाव करूंक दिनाका. बगार बऱ्या वरवीं बऱ्या वायटा वरवीं वयर वायटाचेर जैतवरा. जैतवरा. आतां पाटी वास तुवें म्हाका वायटान, हांवें तुका वायटान फारीक केलें आसता तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें. तूं म्हजे सवे कितल्या बऱ्या तरान चल्लाय म्हूण आज तुवें दाखोवन दिलें. सरेस्परान म्हाका तुज्या हातांत घालो जाल्यार तुवें म्हजो जीव काडलो नाय. कोणाय एका मनशाक आपलो दुस्मान मेला जाल्यार तो ताका सुरक्षीत वचूंक दीत. पळया न्ही सावल कसो न्ही मनशा सैमाचो मात न्ही, संवसारी पदवी, राय, अधिकार, रावळेर आनी कितें रायपण कशें न्ही इल्लीशी आमकां एक पदवी मेळटा, अधिकार मेळटा, आमी पुरो आमचें कितें म्हणटात अभिशेक पोवन आमी होगडेता बाबा. जायत्यांनी होगडायलां अशें देवाच्या सेवकांनी. इल्लें रेकॉग्निशन मेळ्ळें, इल्लो पदवी मेळ्ळी, इल्लो अधिकार मेळ्ळो, इल्लें कितें उन्नाच स्थानाचेर ताका दवरलो, आमी संवसारी जाता. पण हांगा दावीद पवित्र आत्म्यान बरलो संवसारी जायना, बदलाक तो आनी चड आनी चड. हाजे पयलीं आयकलां न्ही, येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोंक त्रेकता, तुज्या राय जाल्ल्या उपरांत तो कितें खुशी व्हरता. कीर्तन 27:4 एक पटी वाचून काड. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा वात रेखता. तेंचा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सबाई पळय न्ही रावळेरांत रावंक तो आशेना. लोकांचेर पदवी, अधिकार अहंकार दाखोवंक तो आशेना. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावंक हांव आशेता. सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक, सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी आशेता. ताज्या मंदिरान नियाळ करूंक, ताज्या मंदिरांत बसोवंक नियाळ करूंक हांव आशेता. पळया न्ही एक मन पळया केदो बरो एक दाखलो. काही हे न्ही काले म्हणटात कट्टू कथे न्ही. देवाक विश्वासी रावलो एकलो सेवाक, आनी देव कसो ताका विश्वासी रावलो. तूं देवाक विश्वासी रावता, देव तुका कितलो विश्वासी रावता पळया. आसा बारपुटी आमी देवाक विश्वासी रावानातल्या वरी आमी होगडायलां, जायतें होगडायलां. आमचें समाधान, आमची शांती, मातनी, आमचें सगळें जायतें होगडायलां. तूं ताका विश्वासी रावन पळय न्ही कितें कांयच कितेंच उणें जावचें ना तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. देखून शुभ वर्तमानांत आमी पळयतल्या. मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवस्व 3:13-19 जावं प्रसाद नांवां आसात, ती नांवांक चड गरजेची न्ही, पूण कित्याक तो विंसून विंगड दवरता, कित्याक ताजो उद्देश कितें एक घडी ऐका. मार्क चॅप्टर 3:13-19. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणासरशी आपयलें. आपणाक जाय जाल्ल्यांक. आतां दाविदाक विंचताना देवान कोणाक विंचलो? ताच्या बापाय जाय जाल्ल्यांगी, ह्या सामुएलाक जाय जाल्ल्यांगी. सामुएल गेलो कोणासरशीं पयलें? कोणाक? वडल्याक न्ही गी, कोण अभिनादाब गी, कोण तो? ताजे उपरांत आनीकलो आयलो 7 आयले वय वय की न्ही. निमाणी कोणाक ना, ह्या 7 जाणांक देवान विंसूंक ना म्हण वय आनी कोणी आसात गे? असो एकलो बोकऱ्या फाटल्यान आसा वय, ताका पळया. तरी दाविदाक विंचल्लो सामुएलान गे, प्रवाद्यान गी, या जेस्सेन गी, कोणें? हें गरजेचें. हें गरजेचें. हांवें जायते फावटी सांगलां, आर यू एन अपॉइंटेड सर्वेंट ऑफ गॉड? आर यू एन एनॉयंटेड सर्वेंट ऑफ गॉड? अपॉइंट करून धाडिल्ले मस्त आसात संवसारांत. तुका शिक्षण दिवन, तुका तुजेर पदवी अधिकार सोलोवन तुका धाडटा, वच म्हणून. पूण एनॉयंटेड, देवान विंचून धाडलेले थोडेच आसात. देखून हांवें धाड म्हणजे विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केला. विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार. ह्या जुवान सांजेला 15:16 सांगता न्ही गी. जॉन 15:16.
तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना म्हणटा जेजू. ऐका, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक तुम्ही ना. म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून हांवें काडला. तुमकां विंचून काडला. तुम्ही भायर सर वचून हा. फळ दिसय. ताणें विंचून काडला जाल्यार तोच तो राखता सांबाळटा. ताणें खरेंच तुका तेलाला मागला अभिषेक केला जाल्यार तोच तुका राखता, तोच तुका सांबाळटा. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयता. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. हांगा जेजू ताका जाय जाल्ल्यांक विंचून काडटा. आनी कोणा विंचून काडटाय का? आपणा सांगात आसचे खातीर. कित्याक विंचून काडटा? तरी तुका विंचून काडला जाल्यार सरस्वतीच्या अभिषेकतान पयलें आसा जे सोम्या सवें, सरस्पर सवें न्ही, लोकां सवें. देखून जेजू संवसाराक आयलो, चड काळ चड वेळ दीस आनी रात तो कोणा सांगता आसतलो? सगळी रात कोणा सांगत आसतलो? दोंगरार कोणा सांगता? ह्या सर्वाच्या तटीर कोणा सांगता? आज सोम्याची सेवा करतना लोकां सांगता गरजेक मात बरो देवाचे उतार दितालो, शिकोवन दितालो, लोकां सांगता आसलो. हेरा वेळार तो बापा सवें आसतालो. देखून हांगा जेजू सारकें तुका म्हाका दाखोवन दिता. सरस्वतीच्या सेवकान आसा जे सरस्परा सवें आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर. आपणाक वळखल्या उपरांत वचून सुवार्ता परगट करचे. आसा बाजान जेजू वळखना नासतना सुवार्ता परगट करता ती सुवार्ता न्ही, तो तांचो स्वार्थ. जेजू खरेंच वळखल्या शिवाय तूं सुवार्ता परगट करताय. हांवें बायबल कोर्स केला, हांवें PhD केल्या, हांव रोमाक गेला, हांव जर्मनीक गेला, हांव इंग्लंडाक गेला, अमेरिकाक गेला, हांव सनात जोडल्या. संवसारांतले जायते सेवाक आज सुफळ जावं ना, त्या निर्फळ जाल्यात. कोण सोम्या सवें रावला, सोम्या सवें जियेते देव देता, सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळ सदांच करपा. सोम्या सवें जियेतेल्यांक देव देता, सोम्याक ना वाटेल्यांक. देखून पळया न्ही हांगा आमी सेवेंत आसा जायते आसा, तुमी पळयतात न्ही. आमी सोम्या सवें आसल्या वरवीं आमकां ही शांती, आमी सोम्या सवें आसल्या वरवीं आमकां ही कृपा, आमकां सोम्या सवें आसल्या वरवीं वो एकवट वो मोग मात्र आमकां हर एका गरजान तो पावता. आनी कोण सोम्या सवें रावंक कुशीवर ना ते आवट, ते आवट भाव भयणी. हांवें सांगचें तूं सोम्या सवें आसा, हांव सोम्या सवें आसा. आमी सोम्या सवें सांगत आसतना आमी सांगत आसावी ना. आतां हांगा पळया हांव इतलें जाण आमी सांगत आसूं, विनवणी करतना आमी सांगत आसा, सेवेंत हांगा इतलें सांगत आसावी ना. कित्याक आमी सांगत आसा? सोम्या सवें आसल्या मात्र आमी सांगत आसा. देखून कोण सेवेंत आसात परत्यान तुमकांच विचारा, हांव सोम्या सवें आसून सेवा करतांगी ना खाली म्हज्या कुशेन हांव सेवा करतांगी म्हणल्यार तुमकांच विचारा. सोम्या सवें आसल्या उपरांत तूं भायर वेताय, सोम्या विशयांत उलयताय. जेजून म्हाका शांती दिल्या, जेजू म्हाका समाधान दिला, जेजू म्हाका संतोष दिला, जेजू म्हज्या कोटा मेकवटायला, जेजू म्हजी मागणी आयकला, जेजू म्हजी विनंती स्वीकार केल्या. सोम्याक महिमा. जो बाबतीस्ता बरी जॉन 3:30 ताणें वाडत वाडत वचचे. हांवें ल्हान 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 जायत तेजी सोम्याक वळखाली पुराय आपणाक ल्हान करतात आनी सोम्याक उंच उबारतात. ऐका, तो वडत वडत वचच. तो न्ही साबा पयलें सोम्यान वाडच न्ही संस्थ न्ही कुटाम न्ही सैरीन न्ही इश्टा. सोम्यान वाडत वाडत वसायचे. हांव ल्हान ल्हान जायत येयचे. सोम्या मुखार हांवें ल्हान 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 जायचे. त्या खातीर देखून तुमकां हांव साखर म्हणना, तुमकां हांव इश्ट म्हणटा म्हणालो जेजू. वय मू आपल्या शिसांक कित्याक साखर आपल्या दन्याक, इश्ट आपल्या दन्याक. देखून ताका वळखून भायर वसायचें, नाल्यार वळखनासतना भायर गेल्या जायना. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची ग. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया.
मुखार वाचून काड. देवसर धांवडोवंक आ. तांकां पदवी दिली. ताचे सांगत रावल्या देवसार धांवतात. तूं सोम्या सोय ना देवसार तुका लागीं येतात. सावलाक सचिन देवसार आयलो की ना, दाविदा सचिन गेल्लोय कित्याक? समजो ना. तू देवसाराक लागीं आसतना देवसार तुका लागीं येता. तू जेजूक लागीं आसा जाल्यार देवसार तुजें थांब. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7. जाकोबाचें पत्र 4:7. देवाक तुमी काळजया, देवाक तुम्ही काल जाया, देवसराक आड रावा, देवसाराक आड आनी रावा, तो तुमचे ताण पळटलो. पनंद पत्राट पिड्चो. कोण? देखून जितलो तो जेजूक लागीं आसाय देवसराक धांवडोवंक ताका पदवी दिली आनी ते 12 जाण ये आनी 12 जाणांक वेचले. सिमांव 12 कुळयेच्या लेकार म्हणचिंता, या 12 वरांक म्हणचिंता, या 12 म्हयन्यांक म्हणचिंता. सिमांव जाकात आनी पेद्रो म्हूण नांव दिलें. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव. पेद्रोक विंचलो, आंद्रूक विंचलो आनी जाकोबाक विंचलो, जुवांक विंचलो. बोअनेर्गेस म्हणजे आड नांव दिलां जेजूनी. पेद्रू कितें हाका सिमांव कितें नांव दिलें? पेद्रू म्हणजे खडा पळय मग. आनी हाका जाकोबाक आनी जुवांव कितें नांव दिलें? बोअनेर्गेस म्हणजे बोहने हात म्हणून. बोहने हात म्हणून सांगलें गी. बोअनेर्गेस बोर्नगेस म्हण. बोर्नगेस म्हळ्यार गडगड्याचे म्हळ्यार गडगड्या बरी बोमारूंक. आंद्रे, फिलीप, बार्तेलोमेव, मातेव, तोमास, अल्फेवाचो पूत जाकोब, तादेव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्करियोत. विविध तरांचे आसात मनीस हांगा. माटलेदरचे आसात 4 जाण, सुंका वसूल करचे आसात, देशभक्त एकलो आसा. हाजे भक्त देशाचेर नेम आपणाचेर येजे म्हणून आपणाक वळखोन येतो पर्यंत वो देशाक मात वळखला आनी मुखार कोणाक वळखाचे? आपणाक वळखाचे म्हण देशभक्ता की. देखून हांगा खंयच्या कामांत तुमी आसल्यार तें काम सोडून पयलें तुमी जेजू वळखाचें म्हणून जेजू तुमकां आपयता. मात न्ही तो खुशी व्हरता. तुमी ताच्या सेवेंत आसाचे जाल्यार पयलें ताच्या सांगात रावचें, ताका वळखा जाय. ताका खरेंच वळखल्यार खंडी जावन तो तुमकां विंचून काडटा आनी धाडटा. ताची खुशी करूंक न्ही, तुजी म्हजी आमची खुशी करूंक. देखून ह्या सेवेंत आमी घट्ट रावया, देवाक मानवाची जिणी जिवया. मात्र दाविदा भशेन सोम्याच्या एकवटांत आसूंक, मात्र देवाक कितें मन वता तेंच करूंक, केदिंकच फारी पोवन घेनासतना तेणी देवाक सोडूंक आनी देवाचेर भरपूर विश्वास भावार्थ दवरून जियोंक तो सामको आदार आशिर्वाद करपा दिवूं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. काणी बापा उड्या वैनाची भक्ती समर्पिताई काणी मोगाची काणी का संगी बेटा चिडी आमची स्वीकार कर पावन बेटोणी आमची स्वीकार कर पावन काणी आमची मोगा सोरोपार तुका बेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजिणी आमची कुर्बानी जियोच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन काणी आमची मोगा सोरोपार तुका बेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजिणी आमची कुर्बानी जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानं आनी भयण्यानं म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपोतवेदार देव बापाक मान ततसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमे आमच्या निकेत सभेच्या दावाक सर्वीस पौस मानून घेऊ. सर्गींच्या भोव मोगळा बापा सदां सदा वेदा भशेन तुका मन मोंची जिणी जियोंक आनी तुज्या हातान पडोन वय तुजेर आमचो भावट बरसपातीन विश्वास दवरून जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजो भारुया. आमी ते सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरांचा स्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आम्ही तुका दिन वासंक फावो ओ काही दोन येतेसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर हांव खामरीच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र बारांचो सर्वेस्वचो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय बापा करस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाच्या मुखाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समज मनशां पासून तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सुगोट परगट Jesus जीवन झाला Jesus नव्यान येतालो बाबा जेवच्या मरणासन ताचे पुनः जीवनपण समी भक्ती पिन आस करता जीवित सुंडी सडवंची काल्स तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव परजेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता समी सोडवून दार वळखल्या बावट स्वयं से बावट गट कर तेर कर त्यास एकवटांत आमी जी शंकर त्यास उजवाडांत आमी साला शंकर त्यास दैविक प्रितिमोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखार मोड पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोंबरे देवाच्या संगाती भगवान धर्मदूतान सर्व काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सडुंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मोरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकां संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकाचे पेडेशेड्यांतले सहतरीच्या काळोखांतले सहरेतीच्या आपयांतले तशेंच हाग्या मसरांतले आनी पारीकपणाच्या बोगनांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोशणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म ताळमेळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकां
लोकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी कुशा परमतीक आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुमचे येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो. तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची गाकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची गाकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. समी जेजू क्रिस्ता तुझी कुड्यान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्ट्यानी काय साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमी तुमचे भितर म्हाका येवचे पावना. पावना पण तुमच्या तुजे कासूक कांय म्हाका सुद्दां बळय म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनेच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेसू म्हाका आयकता उलो मारतना जेसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना जेसू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना जेसू म्हाका चलयता हुस्क्यार बसतना जेसू म्हाका आयकता उलो मारतना जेसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना जेसू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना जेसू म्हाका चलयता हुस्क्यार बसतना जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता हांव सरसाना वाजवताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांबाळटा हांव सरसाना वाजवताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांबाळटा जेसू म्हाका निवडता हांव कश्टांत पडटाना जेसू म्हाका उखलता हांव निसरून पडटाना जेसू म्हाका दूर करता हांव पिणे पडटाना जेसू म्हाका बक्षिता हांव पाताळांत पडटाना जेसू म्हाका निवडता हांव कश्टांत पडटाना जेसू म्हाका उखलता हांव निसरून पडटाना जेसू म्हाका दूर करता हांव पिणे पडटाना जेसू म्हाका बक्षिता हांव पाताळांत पडटाना जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता हांव सरसाना वाजवताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांबाळटा हांव सरसाना वाजवताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांबाळटा जेसू म्हाका चलयता हांव आदलाक पडटाना जेसू म्हाका धैर्य दिता हांव पियेवन आसतना जेसू म्हाका बसयता हांव कांतीन करताना जेसू म्हाका जय दिता हांव झुजोन आसतना जेसू म्हाका चलयता हांव आदलाक पडटाना जेसू म्हाका धैर्य दिता हांव पियेवन आसतना जेसू म्हाका बसयता हांव कांतीन करताना जेसू म्हाका जय दिता हांव झुजोन आसतना जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता हांव सरसाना वाजवताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांबाळटा हांव सरसाना वाजवताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थोया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या पत्ता जेसू तें विंचून काडलाय मात्र न्ही ताच्या सांगाता रावोंक ताका वळखोंक
मात्र न्ही आमकां मेळिल्ली ती बरी खबर सुवार्थ हेरांक दिवंक तुवें आमकां विंचून काडलेली पर्जा जावन रायाळ याजक वर्ग जावन मात्र न्ही एक पवित्र राष्ट्र जावन तुवें आमकां विंचून दवरलाय. देखून सदांच तुजी खुशी पाळूंक आनी तुवें तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या धाणीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडका